फोर्सफुली एंटी कन्वर्जन करपाक मेळना असो कायदो हाडपाची गरज आसा. कारण ताका तुमी म्हाका दिसता काँग्रेस फुडें सपोर्ट करपाक जाय आनी ते सपोर्ट करपाची गरज आसा. जबरदस्तीन धर्मांतर करपाच्यो घटना गोंयांत घडच्यो न्ही, पूण गोंयांत एंटी कन्वर्जन लॉ हाडपाची गरज आसा म्हणून मुखेलमंत्री उलयले. देशभर गाजत आशिल्ले बेकायदेशीर धर्मांतर प्रकरणात युपी पोलिसांनी ओल्ड गोवाच्यान आयशा ह्या संशयिताक अटक केल्या. ती एका जिहादी नेटवर्काची फंड मॅनेजर आशिल्ल्याची माहिती पोलिसांनी मुखार हाडल्या. त्याच प्रमाण त्यान पयलीं ती तळावली सांत आंद्रे वाठारांत भाड्याच्या घरांत रावताली आनी कांय तेंपा सावन ओल्ड गोवा रावताली अशी माहिती मुखार येता. या प्रकरणात युपी पोलिसांनी पर्दाफाश करून वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान एकूण 10 जाणांक अटक केल्या. तातूंत संशयित आयशा हाचोय समावेश आसा. अशी माहिती मुखार येता की ह्या रॅकेटाचे धागेदोरे हे दहशतवादी संघटना कडेन जोडिल्ले आसा. मजगती अधिवेशनात दरम्यान सत्ताधारी पक्षातले आमदार तसेच विरोधी पक्षातल्या आमदारांनी या धर्मांतर प्रकरणात अटक जाल्ली आरोपी जिचे संबंध दहशतवादी संघटना कडेन आशिल्ल्याचे आरोप आसा ती गोंयांत रावून कोट्यांनी रुपयाचे तिका विदेशांतल्यान फंडिंग येवप, मात हाचे पुलीस यंत्रणांक कांयच खबरपात कशी ना अशें म्हणत पुलिसांच्या कार्यक्षमतेचेर प्रश्न अधिवेशनात आमदारांनी मुखार केले. मजगती हाचेर उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगिल्ले प्रमाण ह्या संशयिताचे आवय बापूय गोंयांत रावप, तिचे शिक्षण हे भायर जाला. युपी पोलिसांक गोवा पुलिसांनूच संशयिताक ट्रेस करून तिच्या विशीं माहिती काडपाक गेल्या 8 दिसां सावन मदत केल्ली. त्याच प्रमाण अश्यो केसीस गोंयांत जावच्यो न्ही पूण गोंयांत एंटी कन्वर्जन लॉ हाडपाचेर मुखेलमंत्री उलयले. जमानेन शेटान बऱ्यातले बरे कॉलिन टेन्शन हाडलेले हा. आता ही SB कृष्णा आयशा निकी ही बायल एक पळय हिंगा गोंयान UP पुलिसान धरल्या आनी ही एक टॅररिस्टाचे लिंक आहा म्हणून ते ट्रॅक केल्या. कित्याक UP एक कसली तरी केस जावन ते ट्रॅक करून ते गोंयान पावले. आता एक इम्पॉर्टंट आमी एक करपाचें आहा की ती गोंयान कित्याक येयली आनी ओल्ड गोवा ती कित्याक रावली हे आमी इन्वेस्टिगेट करून कशे भाशेन फायंड आवट करूंक जाय. कित्याक ओल्ड गोवा आमची हेरिटेज आमची चर्च आहा सेंट फ्रांसीस झेवियराची, तशेंच आमचे बरे बरे हिंदू टेंपल आहा, तशेंच मॉस्क आहा, बरे बरे आमच्यो ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आहा. हे कितें तेचे इंटेन्शन आसलें तें पळोवपाक आमच्या गोवोरमेंटान हें येस आयज हिंगा जायते मेंबर उलयले बट आय साउंड अ नोट ऑफ कॉशन बिफोर एलिजिंग थ्रेट टू नॅशनल सेक्युरिटी. बिकॉज गोंयांत टुडे गोवा इज इमर्जिंग एज एन unsuspected base. When I say unsuspected base for operation linked to extremist networks. Now when we look at these links, because illegal foreign funding activities to crores of rupees is being disclosed by the UP ATS police. This is something that the Chief Minister as Minister of Home has to grapple with seriousness. This is a very very serious issue because आज जेन्ना हे हवाला based transaction or financial network through which the accused repeatedly received crores of rupees of funding for almost more than a year. I want to draw the attention to the Chief Minister ki the fact is je illicit transaction je pad zada they went undetected. Forget Goa police. They went undetected by the central intelligence agencies pade hai like Financial Investigation Bureau, ED, IB as well as the Goa police. So Goa police has a failure ahach but also several other agencies that are involved in this. Because aaj maga dista ejer jenna ami uloita about law and order, this is a indictment of the current security and financial monitoring apparatus that the state of Goa has. It's because aaj ye agencies are more engaged, as Bab Kalusan Sangala, more focus is on harassing politicians in the opposition. It is deeply troubling that no law enforcement agencies could track her movements, could track the financial activities and could track the ideological affiliations. This is something that is very very important. It's complete failure. It's because despite all this, Jenna UP ATS
has worked and nabbed the culprit. Aaj Mukhyamantri and the government must clarify, number one, how long was she active in Goa? Number two, who facilitated her stay हिंगा गोंयांत रावपाक कोणे तेका हातभार दिलो? तिसरें, were there Goan citizens or local actors involved in sheltering or financing her stay? Speaker sir, एक network mapping exercise post arrest has the Goa police done of this network mapping. Where was she involved? Has this exercise been done? The Honorable Chief Minister needs to answer. Speaker sir, Goa Police and Ministry of Home Affairs have you all filed any detailed report? The Honorable Chief Minister needs to answer. Speaker sir, ye poile pusa jaunk na Goyan. Ye poile pusa jaunk na because Goa has not appeared in headlines, especially involving radical elements. Now when I say radical elements, Speaker sir, what does this show? This shows that this is a systematic weakness. A systematic weakness in Goa's intelligence, in cyber surveillance, and in inter-agency coordination. It's a complete failure, and Goa Police or the Home Ministry stands fully exposed. This arrest because it indicates that आमचे माणकुले गोय is now vulnerable to being used as a safe house. I urge the government and especially the Chief Minister to take this house into confidence. स्पीकर सर, आयेशा नामक की जे केस जाल्या म्हणजे SB कृष्णा उर्फ निक्की उर्फ आयेशा वा पेमेंद्र शेख हांणी जो कॉलिंग एटेन्शन हाडले त्या कॉलिंग एटेन्शनाचेर सगळे जाण सगळे उलयले. एट प्रेजेंट इन्वेस्टिगेशन इज गोईंग ऑन. ओके, त्याच्या खातीर हांव तेजे केसीची डिटेल्स आनी ते दिवचो ना. एक्चुअली सगळे हांवें हाडलेले बट त्या केसीची डिटेल्स हांवें तुमकां दिवंक ना कारण इन्क्वायरी इज गोईंग ऑन. दुसरी गजाल, तांकां जो पुराय हांगासले गोंयचे इंटेलिजन्स आनी गोंयचे पुलीस हांच्यांनीच सपोर्ट केला ताका रोखडें सोदून काडपाक आनी ताका व्हरपा खातीर. तिसरी गजाल स्पीकर सर, आतां पळयतालो की हांव गोंयांत टेनंट व्हेरिफिकेशन हें स्ट्रिक्टली आसा आनी टेनंट व्हेरिफिकेशन एक्ट आमच्याच टेन्युअरान आमी पास केला. 66,000 टेनंट्स ऑलरेडी आमी व्हेरीफायड केले आनी आतां ऑनलायन टेनंट व्हेरिफिकेशन केला म्हणून कोणाच्या घरात जर कोणूय आपल्या भाड्याक दवरता आसत जाल्यार तेजें टेनंट व्हेरिफिकेशन करचें. फाल्यां सकाळीं तो जर असो कितें असल्या क्रिमिनल एक्टिविटीनी किंवा अशा पद्दतीच्या बाकीच्या एक्टिविटीनी जर मेळ्ळो जाल्यार ज्याच्या घरात रावता तेकाय अरेस्ट करतले आनी इवन दो म्हणजे असल्या एक्टिविटी जाल्योच बट तेका म्हणजे रावता तेका अरेस्ट करतात बट घर ओनराकूय अरेस्ट करता. आतांय फायन मारप बीन चालू आसा. पण पुलीस ह्या पद्दतीच्यो ज्यो एक्टिविटी स्पेशली इट इज एन फोर्सफुली कन्वर्जन जेका आमी म्हणटा तें फोर्सफुली कन्वर्जन करपा खातीर. बट विशेश करून हे जे आयेशा जे आसा पळय न्ही हे तशे गोंयांत तेजे पेरंट्स रावताले, फक्त हॉलिडेज ते गोंयांत येताले. गोंयांत ते रावनासले. तेजें पुराय एड्युकेशन हे भायल्या स्टेटींत जालां आनी थंयच्यान ते ट्रान्सफर तेजी कंप्लीट हिस्ट्री हांव त्या वाचिना आनी म्हाका हावजा मुखारूय दिवपाची आत्तां तरी दिवपाची ना बिकॉज दॅट केस इज गोईंग ऑन. ती सिक्रेसी जी आहा ह्या केसीच्या बद्दल दवरची पडटली म्हणून. बट गोवा पुलीस आपल्या परीत म्हणजे ह्या पद्दतीच्यो सगळे PFIचेर बॅन घालण्या पासून PFI रिलेटेड अशा पद्दतीच्यो एक्टिविटीज कोण करता तेंचे सगळ्यांचेर केसीस रजिस्टर्ड केल्या आनी त्या नुसार एक्टूय जायत आसा. नॅशनल सेक्युरिटी इज एन तितकीच इम्पॉर्टंट आसा म्हणून मागीर कोस्टल सेक्युरिटी आसूनी किंवा बाकीच्या बाबतींत टायम टू टायम आमी ह्यो गजाली रिव्यूय घेत आसा. हो कोण तो चंगू बाबा काय कोण पळय न्ही ताका म्हाका दिसता ते चंगू बाबा असल्या गोंयांनी मदीं एक आनी एक बाबा आसलो तेजें कन्वर्जन बीन बंद केलें आमी. थोडे जाण तो लोकांक बसींनी व्हरतालो बीन आनी तोय ती बाबागिरी करतालो मदीं. तेजी सगळी ही बंद केल्ली आहा. तो थोडो वेगळ्या नांवान आसलो मातसो. ओके, ताका लागून म्हणजे इवन व्हेरिफिकेशन ऑफ द लेबर टेनंटच न्ही व्हेरिफिकेशन ऑफ द लेबर विथ द पुलीस व्हेरिफिकेशन रिपोर्ट ऑनलायन टू द कन्सल्टंटचे पुलीस स्टेशन ही सिस्टम आतां सुरवात केल्या. म्हणून जर लोकांनी थोडेशें सहकार्य करप हें गरजेचें आसा आनी लोकांनी सहकार्य करता आसतना म्हाका दिसता आयज विरोधकांनी पयले फावटी म्हणजे पुलिसाचे हितूर खंयसरूच मात सुद्दां म्हणजे म्हाका फॉल्ट अशी दिसूंक ना. जे दिसा तेंच्यांनी रिपोर्ट केला म्हणजे लोकांक कदाचित म्हणजे पयले दिसा ताका धरल्या त्यो दीस दिसला बट आवर पुलीस इज इन टच विथ देम फॉर लास्ट 8 days आनी ताजेर रिपोर्टींग गोंयानूच सगळ्या गोंयच्या पुलिसांनूच ताका सगळो जाण सपोर्ट केल्लो आसा. त्या खातीर हांवें म्हटलें की UP
इट इज एन फोर्सफुली एंटी कन्वर्जन लॉ फोर्सफुली कन्वर्जन करपाक मेळना बऱ्याचशा स्टेटींनी पास केला म्हाका दिसता आतां आमी बी फोर्सफुली एंटी कन्वर्जन करपाक मेळना असो कायदो हाडपाची गरज आसा कारण ताका तुमी म्हाका दिसता काँग्रेस म्हणून सपोर्ट करपाक जाय आनी ते सपोर्ट करपाची गरज आसा फाटल्या फावटी आमी एकदां लव जिहाद गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात टार्गेट करून जावपाक लागले आनी स्पेसिफीक टार्गेट करून आनी लव जिहादाच्यो केसीस आतां ताका तुमी म्हणटले म्हाका ते एडल्ट सन त्याच्या मर्जीनुसार बट टार्गेट करून जेन्ना केसीस जाता पळय न्ही तेन्ना ह्यो लक्षांत येयल्ल्यो आसा ह्या केसीसाचे केन्ना तरी फिगर हांव दिता म्हणून म्हाका दिसता तेन्ना तुमी म्हणपाक लागले तेन्ना लव जिहाद बीन कांय ना म्हणून ओके अशा पद्दतीच्यो केसीस ह्यो ते स्लिपर सेल बीन जे म्हणटा पळय न्ही हे वेगवेगळे लोक हे अशाच पद्दतीन काम करता तांकां आयडेंटिफाय करप हे गरजेचें आसा नो डावट आमचे पुलीस इंटेलिजन्स स्पेशल ब्रांच हे सगळे जाण आपल्या परीत करीत आसात बट विशेष करून गांवांतल्यो ग्रामपंचायती हांकां आनी पंच हांकांय आपल्या गांवांत एक्टिविटी कितें आसा पुलिसांक खबर आसता बट तांच्यांनी बी कॉपरेट करप हे गरजेचें आसा तांच्यांनी कॉपरेट करचें म्हाका दिसता कारण पुलीस अशा पद्दतीचे हे क्रॅकडावन करपा खातीर चड वेळ लावचे ना आनी इन फ्युचर अशा पद्दतीच्या लोकांक आमी गोंयांत थारो दिवचो ना हांवें प्रॉम्प्टली सांगता नक्कीच म्हाका खात्री आसा म्हज्या होम डिपार्टमेंटाचेर म्हाका विश्वास आसा आमगे what is our role also if Catholics are involved we would like to know because love jihad म्हणले is coming to not coming to us minorities म्हणले काय ना आणि conversion bill म्हणले काय ना all those things come into the picture so CM I think you should be clear that amge oddan from the Catholic side we are having no conversion at all been done in the state according to स्पीकर सर गोंयांतली हार्मोनी केन्नाच डिस्टर्ब जावंक ना ओके आणि ती जावची न्ही म्हणून काही लोक जे डिस्टर्ब I agree chief minister it should not be should not but be mixed up जायना न्ही म्हणून हांवें क्लियर कट ताका सांगलां म्हणजे फोर्सफुली कन्वर्जन करपा खातीर जे कोण प्रयत्न करता ते फोर्सफुली कन्वर्जन जावपाक जायना हांवें त्या खातीर म्हटलां आतां गोंयांतले बी म्हणजे इंटर रिलिजियस मॅरेज जाता इट इज देअर विलिंगनेस इट इज देअर विलिंगनेस no problem हिंदू कॅथलिकां वांगडा जाता कॅथलीक हिंदू वांगडा जाता अजुनूय कोणी मुस्लिमां वांगडा जाता दॅट इज देअर विश बट फोर्सफुली जे कन्वर्जन आहा पळय न्ही हे फोर्सफुली जावंक जायना म्हणजे बाय गिवींग द डिफरंट टायप्स ऑफ तांकां कितें म्हणटा ते आमी आमिश दिवन अशा पद्दतीन तुका पयशे दिता आनी कितें दिता हें दिवन जावपाक जाय दॅट इज आफ्टर ऑल इट इज अप टू द हे आनी तितकी हार्मोनी गोंयांत मेंटेन केल्ली आसा